एके वाटेन जगभर कोरोना व्हायरसाचो भय। गोंयांत अजून एकूय कोरोना पेशंट मेळूना, मात दुबावीत म्हूण कांय जाणांच्यो जीएमसीत तपासण्यो चालू आसात। बुधवारा मात खुद्द भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेच्या आबूजपणान गोंयकारांचो काळजाचो ठोको चुकलो। विश्वजीत बुधवारा दनपारां स्वता मिडिया ग्रुपार गोंयांत पयलो पेशंट मेळ्ळो म्हूण जाहीर करून मेकळो जालो। काडली जीब लायली ताळ्याक। The first case of coronavirus has been detected in the state of Goa, and it's a Norwegian patient. And Goa government is taking all precautions that is required under the protocol. The Norwegian patient left Norway for India on the 6th of February 2020, then to Delhi, Agra, Assam, Meghalaya. Had come to Goa on 20th February 2020. Has fever since 10th of March with cough. He was a suspect case of corona. We will be putting him in an isolation ward, and all the necessary measures under the guidelines are being taken. खुद्द भलायकी मंत्र्यानूच गोंयांत कोरोनाचो पयलो पेशंट मेळ्ळा म्हूण जाहीर केल्ल्यान मिडियान धडाधड तांचे सोशल मिडिया अकाउंटांचेर ट्विटर, फेसबुकार आनी प्रुडंटान टीव्हीचेरूय बातमी ब्रेक केली। गोंयभर लोकांचे व्हॉट्सॲप, फेसबुक आनी सोशल मिडियाचेर गोंयांत पयलो कोरोना पेशंट मेळ्ळो म्हूण स्टेटस। गोंयकारांचो काळजाचो ठोको चुकलो आनी इतले दीस पेशंट ना म्हूण हुस्क्या मेकळो आशिल्ल्या गोंयकाराचो हुस्को वाडलो। मात रोकडोच 10 मिनटां भितर विश्वजिताची दुसरी मेसेज। गोंयांत कोरोनाचो पेशंट मेळ्ळा म्हणटा ती गजाल खंय खरी न्ही, लॅबांतल्यान हेल्थ ऑथॉरिटींक फटीचो कॉल म्हूण रजाव। Information was received by Dr. Edwin of Goa Medical College, but it's a hoax news, and people should not be doing such hoax and saying that the call was from the lab and the notified lab which is there, and this is absolutely wrong news. That's why we're waiting to verify. There is absolutely no reason to panic. The case is the final report has not yet come. We are waiting for the report. दुसरे मेसेजीत विश्वजीत म्हणटा, ह्या फुडें खंय जी कितें म्हायती दिवपाची आसतली ती प्रोटोकॉला प्रमाण दोतोर उत्कर्ष दितलो। In future, as far as any information will be given, it will be given only through Dr. Utkarsh as per protocol, who is the notified person to give information regarding any test. आरोग्य मंत्र्यान काडली जीब लायली ताळ्याक। 10 मिनटां भितर होत्याचे नवते करून मेकळो, मात मिडिया सापडल्या लोकांच्या तोंडात। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।